म्हाका खुशी भोगता की म्हाजे बरोबरचे सगळे कावन्सिलर म्हाजे बरोबर रावल्यात आनी म्हाका ह्या पदार हाडून बसयले कडे आनी हांव तेंगेली सगळ्याक बरोबर घेवनच काम करतलो, कोणाक भेदभाव करपाना. आनी आयज आमदार आमचे बरोबर आसतलो काम असल्या कामां आनी आमदार हांवें परत एकदां रिक्वेस्ट केला ताणें आमगे मंथली मिटींग घेवची म्हणून. आनी सांगपाचें मुद्दल मेन गजाल म्हळ्यार जे प्रोजेक्ट उरल्यात ते तातूंतले बेगीन कंप्लीट करपाक. आनी कितें तुमी उलोवपाचें आनी कितें अशें आतां म्हणलां की टायम कमी मेळटा बिजा लागून डॉग काडपाचे ते कशें तुमी हँडल करतले? स्ट्रीट करपाचें कुत्र्यांक कुत्र्याचें तें आतां आमदारान सांगले कडेन आसा. जी गोश्ट खरेंच ती सुप्रीम कोर्टा ऑर्डर आहा ती सारकी फॉलोअप करून आमी फुडें ती पावयतले. आतां तुमकां कमी टायम मेळ्ळा तितून भितर तुमी दाखयतले. हय कमी टायम मेळटा तें हांव धरून बसना. कित्याक समज एक 8 वरां काम करता तें मातशें हांव वाडयतलो, एक 10-12 वर्सां काम करतलो. मातशें चड वर करपाक गेलें म्हणल्यार मागीर हांव वचपाना. म्हाकाय काम करपाक उमेद आसा, हांव काम करून येयलो मनीस आनी ताका काम करपाक ताका कसलोच भंय नासता. 90/10चे 95% काम जालें म्हणटात. हय आतां बेगीन करून इनॉग्रेशन करता तुगे टमा भितर. हय हय जाता तितलें बेगीन काम करून घेवपा सगळें. कितें म्हागेले वोटर ते म्हागेले भावंड भाव भरपूर आहा. हांव तेंचे खातीर बेगीन जाता तें काम करून घेतलो.